कला अकादमीन घडून हाडलेल्या 51व्या ए ग्रुप तियात्र सर्तीच्या आयच्या तियात्राक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आयच्या सर्तीत पिंक कर्टन मेर्शे सादर करता तियात्र ओशीर दरवट्याची रुनाय। तियात्र बरोवपी दिटा गोम्स आणि दिग्दर्शपी सचिन शांताराम चौगुले। हांव मागता तियात्र बरोवपी दिटा गोम्स आणि तियात्राचे डायरेक्टर सचिन चौगुले आणि माचेर येवचे। सगळ्या लागीं मागता की तांकां ताळयांनी येवकार दिवचो। तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आणि कला अकादमीच्या वतीन गुलाबाचे फूल दिवन या दोन्ही कलाकारांक आम्ही येवकार दिवया। देव बरें करूं। हांव डिटा गोम्स गांवान मेर्सेस। तर आयज तुम्ही तियात्र बरयला, कित्याचे वयर तियात्र बरयल्लो आहा तुमी? एके चेडू वो एके ओसोरेचे वयर ह्या समाजान कशें ताका जायत्यो अडचण्यो पडटा पळय तेवाचे वयर म्हणटा दादलो आनी ओस्तोरेक एकूच दर्जो, पूण अशें ना। एका चेडवाक खूब फावट जायतेच त्रास जायतेच कोश्ट काडचे पडटा, कोश्टाची वाट ताका चलची पडटा। आनी आमच्या पोस्टराचेरूय आमी पवित्र पुस्तकाचें एक कोटेशन घातलां, मॅथ्यू 7:13 and 14। जेजून दोन तरेची वाटेची खबर सांगल्या, रुंद आनी ओशीर। आनी हे ओशीर वाटेचेरूच आमी हो तियात्र आटापलेलो आसा। ओशीर दारवंट्याची रुंदाय। ही ओशीर वाट सोंपेपणाची वाट न्हय, कोश्टांची वाट। जाय ते सांबाळून बरें चिंतून एके वस्तोरेक एका चेडवाक आपलें जिवीत जिवोवचें पडटा। आनी हाचेरूच हे चेडवाक कशें त्रास जाता, कशें ताका सांबाळून रावचें पडटा, ताचेर हो तियात्र आटापलेलो आसा। अच्छा, आयच्या तियात्रान आमी जायतेच पयल्या नवी नवी कलाकारां तुमी वेंचून काडले, कितें तेजे फाटले हेतू कितें आसा? ह्या कलाकारांक हाडपाक स्टेजीर चड गरजेचें, कित्याक नेवी येयले जाल्यार आमकां एक बरी वस्त कही आमची आनीक गोंयकारां आमी फुडें पालकार येता, आनीक फुडें आमकां तियात्रीस मेवतले म्हणून। लास्ट टायमूय तुमी बरयल्लो तियात्र, हो तुजो सेकंड कितें मोटिवेट जालें तुका तियात्रान बरोवन? म्हाका चडशे ओसोरेचेच वयर बरोवंक कहें दिसता। आनी हेजे कॉम्पिटिशनाचेर कितले भार आसता, हेजेर कितले चॅलेंजीस आसता? कॉम्पिटिशनाचेर खूब चॅलेंजीस, पूण म्हाका दिसता आमचो पंगडाचो एकूच हेतू, आमी सगल्या लोकांक एक बरी मॅसेज दिवन धाडटली। प्रायज ते मागीर सेकंडरी, पूण एक बरी मॅसेज ओस्तोरेचें जिवीत कितें, कशें ताका ह्या समाजान रावचें पडटा, ताचे वयर आमी दाखोवंक आमकां चड बरें दिसता। ऑल सेट फॉर टुडे। येस, थँक्यू।
म्हजें नांव वॅलेन्सी दिसुजा, गांवान कालांगूटचें. आनी कितें सांगूं जाय तुमकां आयच्या तियात्रान तुमची कितें भुमिका आसा? ह्या तियात्रान हांव मेन कॅरेक्टराचो रोल करता. सो सजमता लोक येयला तो तियात्र पळोवन कितें तरी मॅसेज घेवन वयतलो म्हूण. आनी केन्ना सुरवात केली तियात्राची तयारी तुमी? 1 month बॅक. आनी कितें लायक कॉम्पिटिशनाक जायते शिकोंक मेवता. इवन कमर्शियल तियात्र लेगून केले बट कॉम्पिटिशनाक वेगवेगळे कितें शिकोंक मेवता. सो I like to participate in theatre आनी competitions. सिंगींग आहा? Oh, एक singing कित्याचेर आहा सॉंग? based on orphanage. सो एका तरा म्हणटा म्हज्या निजा बरोबर. आतां रिसंट चलता तो फातिमा सायबीण बोरवाशाची माय बाय प्रिन्स शेखर. तेजे हेज आसा. सो तुमकां खूब एक्सपिरियन्स आसा स्टेजीचेर हेजेर. Sister Valency जिवितान तुवें मातसावून sacrifice केलाय व्हडलो. उक्तीपणीन सिस्टर म्हाका सांग हो रस्तो कित्याक विचून काडलो. हेया पोवणे हांवें तुका धाडला असो आवाज म्हज्या कानार पडलो. तेन्ना तान सोगलें हांवें सोडून जेजू ताय सासणाक सोंबून जोडलो. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. Thank you.
म्हजें नांव पर्ल वेन्सिया फ्रांसिस्का फेर्नांडीस. आनी रावता खंय? रावता दिवायवाडा कालांगूट. ओके. आयच्या तियात्रान कितें कॅरेक्टर आहा तुजें? एक्टींग कितें आहा? म्हजें एक्टींग ना पूण हांव कातार म्हणटा दुओ. दुओ? सेवा चाकरी. केन्ना सावन सुरवात केली तुवें तियात्रान एक्टींग करपाक? हांवें 24 सावन. 24. तुका लायक तियात्र? वय म्हाका लायक. आनी कोण आहा तुमच्या घरान तियात्र? आमच्या घरान म्हजी हें आहा आंटी आहा ती खूब एक्टींग करता प्रिन्स जेकबाच्या तियात्रान. नांव कितें? वेलेन्सी दे कालांगूट. ओके. आनी तेका पळोवन तुका उमेद येयली तियात्रान? वय म्हाकाय उमेद आहा आनी म्हजी खुबशी आशा आहा की हांवें व्हडलें एक्टर जावपाक. आनी हे तियात्रान आयज कांतारा सोलो आहा तुजे? सोलो ना दुवोत. दुओच आहा? वय आनी एक्टींग बी केन्ना केला तें? वय केला प्रिन्स जेकबाच्या तियात्रान. केला. फातिमा सायबीण बोरवशाची माय. ओके. तर हे हितून सगळी तयारी जाली बरी? वय वय बरे भशेन जाल्या. पर्व संतोष शेटकर आणि हो म्हाजो फर्स्ट तियात्र आणि म्हाज्या कॅरेक्टरचें नांव पीक पीक. हय पीक पीक. आनी नाटकान केन्ना काम केलां तुवें? हांवें आतां 4 वर्सां जालीं हांव नाटकान काम करता. म्हाजें फर्स्ट नाटक हांवें फर्स्टाक सुरू केल्लें. फर्स्टाक सान? हय आनी तें फर्स्ट पावलें. आनी तुका इनाम मेळ्ळें तुका? हय हय म्हाका एक ट्रॉफी मेळ्ळी आनी आमी मुंबय वचून आयलीं आनी हो तियात्र करपाक हांव खूब एक्सायटेड कसो आहा आनी मातसो नर्वस कसो. फर्स्ट टायम जालें? हय तुका लायक एक्टींग करपाक सारकें? हय खूब लायक. मामा तुजी कॉस्ट्युम्स बी कितें करता डिजायन? ती ह्या तियात्राक ती आतां कॉस्ट्यूम करता ती हरशी एक्टींग करता. एक्टींग करता. ओके. जातलो जातलो. म्हाजो ड्रीम आहा सुपरस्टार जातलो. गुड. सुपरस्टार जावो जाय. तूं तियात्र बी पळयता तूं गांवांत मेस्से बी जाता तेन्ना चिमला? हय असो टायम मेळ्यार वयता नाजाल्यार घरांत आसता. नाटक पळयता? हय. ऑल द बेस्ट टू यू. थँक्यू. इवोला एलिझाबेथ कोत. हांव गांवांत नुवेंचें. ह्या तियात्रान हो तियात्र आमचो ओशीर दारवंट्याची रुंदा. ह्या तियात्रान हांव कॉमेडीची पार्ट करता, कॉमेडीची भुमिका करता. हो तियात्र एक वेगळेच तरेचो म्हणजे कॉम्पिटिशन तियात्र सारको स्पेशल तियात्र कित्याक हे हितून आमकां बेस्ट डायरेक्शन दिलां बाब सचिन तेणें दिला. मुवमेंट करपाक कमर्शियलान तसलें तेश कोन्न जायना डायरेक्शन म्हणजे अशें करून ते मुवमेंट्स लायक हें बॉलिवूडान जाता अशें पिक्चरान जाता तेश कोन्न सारके मुवमेंट्स जाता बरें आहा. म्हणजे आमकां शिकपाक मेळलें. आमचें आनी मातशी भायर कितें टॅलंट आहा तो आनी भायर काडून आमी दाखोवपाक मेवता हे तियात्रान. आनी तुमी केन्ना सावन सुरवात केली तियात्राक? हे तियात्राची आमी सुरवात आतां जालो ऑलमोस्ट मंथ जालें आमी प्रॅक्टीस करतालीं. मदें मदें आमकांय तियात्र आसताले सो आमकां मातशें मेळून आसलें पण आमी जाता तितलें प्रॅक्टीस केल्या. आमी आतां सद्या फातिमा सायबीण बोरवशाची माय प्रिन्स जेकबा तेजें तियात्र. आनी केन्ना आवड कशी लागली तुका तियात्रीस्ट जावपाक म्हणजे पळयतालें न्हू हेजेर टिवीचेर पळयतालें चलता. मागीर आमी गांवांत वयतालीं सो थिंगा आमी ती कांतरां करपाची. हांव स्टार्ट म्हगे जर्नी स्टार्ट जाल्यार सिंगींग करपाची. सो सिंगींग करून एक तियात्रान चान्स पडलो, कॉम्पिटिशन तियात्रान चान्स पडलो. थिंगा सावन कोणें हय म्हणटा बरें लागलें म्हणून थिंगा म्हाका वयलें. सो करून आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 20 इयर्स जाल्या, 15 to 20 इयर्स जाल्या म्हाका ह्या तियात्रान आहा. ऑपॉर्च्युनिटी बरी मेळता? हय. सो कॉम्पिटिशन तियात्रान एक्चुअली ऑपॉर्च्युनिटी बरी मेळता आनी तुका आनी शिकोवंकूय मेळटा आनी तुगे टॅलंटूय दाखोवपाक मेळटा चड सारको. आयज सिंगींग आहा तुजें? हय आयज सिंगींग आहा. हांव सिंगींग सोलो सिंगींग करता, कॉमेडी सॉंग आनी चौको करता. सोलो कित्याचेर आहा तुजें? सोलो म्हगेलें म्हणजे न्हवऱ्याक सोदता आनी न्हवऱ्याक रावता आमगे ऑर्च वाडत वयता आनी हांव न्हवऱ्याक तर माय पाय म्हगे मेली सो ते भांगर करून दवरला. सो न्हवऱ्याक कोण एक लायन टू शॉर्ट
माय पाय मेल्यार वर्सां जाली 4.5 त्या देण्याक म्हाका बँकान दवरल्यात 1000 त्या भायर मानचे 2-3 कील पूण आसतेले भांगार हे सगळे मेवतेले मजेताय जाल्यार कासार. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. My Maeve is Maeve. Eleanor. Their birthday is cake, my birthday. Your birthday. Hey. Your birthday big cake. And your mama is acting today. Mama's sleeping in the farm. She's. माझे नाव वेलेन्स्का गोयस. हांव लोटले रावता. हांव सेव्हियर ऑफ द वर्ल्ड स्कुलान शिकता. आईच कांतार कितें करतात? हांव मामीच्या वयर कातार म्हणटलें. आई कितले पावटी केला कांतार ते? 2 पाटी. पावटी. तर आजच्या तियात्राची एक लाईन तुझ्या सॉंगाची. काळो की राती सोवीत दिसता उजवाडती कासान्याचो फुलाचे बागीर सोबाय हाडटा पोटमोट रंग फुलांचो. तुका लायक तियात्रान एक्टिंग करपाक लायक जाता? होय. तियात्री जाताले तूं व्हडलें जाता. होय. ओके. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. म्हजें नांव क्लीन फेर्नांडीस. ओके. आयच्या तियात्रान कितें भुमिका आसा तुमची? हांव सपोर्टींग रोल करता मेन रोल हेजे हिरो फाटल्यान, तेजो बेस्ट फ्रेंड म्हणून.
तुमकां कितें सांगपाक जाय हेचे कॉम्पिटिशन तियात्र आहा तुमी जायते फावटी भाग घेतला कितें तुमकां सांगपाक जाय ते खूब तेंपान हय खूब तेंपान एक्चुली सो एक्सायटेड आहा आनी वॉन्ट टू गीव द बेस्ट आफ्टर लॉंग टायम चडशे नॅगेटिवूच करता ही फावटी मातसो डिफरंट रोल करता आनी सपोर्ट ना सिंगिंगाक ना बट कांतान बी सगळ्यांक हेल्प केला आनी कितें बरोवपाचें कितें आहा तें जालां तयारी जाली ऑलमोस्ट आमी आतां 1.5 म्हयनो जालो 2 म्हयने ऑलमोस्ट प्रॅक्टीस करता सगळें तुमच्या डायरेक्टराचे वय तुमकां कितें सांग कशें तुमकां डायरेक्टर एकदम बरो आहा व्हेरी सपोर्टींग रोल कसो करूंक जाय कित्याक लागून करता हे सगळे बारीक बारीक आयडियाज आमकां एज अ कॅरेक्टर आमी कसो कॅरेक्टर व्हरूंक जाय ते शिकयता आमकां बरो आहा सपोर्टींग तुमकां कशी म्हायती आसली कॅरेक्टराक कशें एक्टींग करता तुमी आतां शिकले ना आमी करून येयल्या बट जेन्ना तुका डायरेक्टर सांगता न्हू हो कॅरेक्टर कसो करूंक जाता कशे भाशेन तुका एज अ कॅरेक्टर तो कसो घेवन रावपाचो तो कसो लोकां तांय पावोवपाचो ते डायरेक्टराच्या दोळ्यांतल्यान तें बरें जाता करूंक ऑल सेट पडले ऑल सेट ऑल द बेस्ट थँक्यू एकदम बरें दिसलें कसो आसा तूं हांव डेनवर जेनीस खंय आसा कितें जालें वयलें डेनवर जेनीस आयज आमच्या कॉलेजीत आयले आमच्या कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यांनी खूब वेळ भासाभास करताले आनी उपरांत प्रिन्सिपलाच्या कॅबिनार गेले कसली भासाभास म्हजें नांव लिसा कुतिनो हांव रावतां कालांगूटचें आनी ह्या तियात्रान म्हाजो एक रोल आसा जो जावन आसा रोजीचो रोल मेन कॅरेक्टर जेनीस आसा तेजे फ्रेंड हांव ह्या तियात्रान आनी केन्ना सान तियात्रान तुमी हें म्हाजें फर्स्ट टायम तियात्रान एक्चुली आनी हांव देवाक आर्गां दिता की म्हाका ह्यो चान्स मेळ्ळो तियात्रान काम करूंक हांवें पूण इस्कॉलान इगोर्जेन धाकटे धाकटे म्हणजे कातारां म्हणूंक डान्स करून एक्टींग धाकटें केलां कॉम्पिटिशनाक फर्स्ट टायम वय आनी कितें तयारी कशी जाली कितें दिसलें हाव एक्सायटेड यू आय एम व्हेरी एक्सायटेड एक्चुली म्हणजे फर्स्ट टायम ह्या पालकार येवन खुशालकाय भोगता चड आनी मातशें नर्वसनस आसा पूण हांव जाणा सगळें सारकें जातलें आनी देवाचे कृपेन सगळें बरें जातलें हें आसा तियात्रीच घरान अशी म्हाजो शापाय डॅडीचो डॅडी तो पयलीं तियात्रां बरयतालो सो म्हाका दिसता तेजे कडल्यान हो टॅलंट म्हाका येयला सो हय तर सॉंग आहा कितें म्हाका सॉंग सद्याक म्हाका कांय सॉंग ना धाकटो रोल आहा म्हाका सो म्हाका दिसता हो एक फर्स्ट स्टेप तियात्रान भितर येवपाचो आनी ह्या स्टेप वीथ दीस स्टेप आय फील फुडाराक म्हाजो करियर सेट जातलो सिंगींग करता सिंगींग करता हय सिंगींग करता पूण आयच्या तियात्रान करिना एक्टींग वय वय ओके ऑल द बेस्ट थँक्यू सो मच या उदृष्टाच्या वेळार जेनीसा तुजो संघात चड म्हत्वाचो आसता त्याचे एक सूर म्हणून तुवें ताका सांगात केलो तुजो उपकारी तुका पावूंक ला म्हजें नांव आंतोनियो जिनोय रॉड्रिगीस रावता खंय हांव आरांबोल रावतां आयच्या तियात्रान कितें भुमिका आसता कितें करता तूं एक्टींग कसली हांव आयच्या तियात्रान हांव सिंगींग करतां सिंगींग ओके केन्ना सावन तुमी सुरवात केली तियात्रान ल्हानपणींतल्यान ल्हानपणाच्या कितलो फर्स्टाक आसतना वय फर्स्ट आसतना आनी कोणाच्या तियात्रान करतालो पयलो एक्टींग हांव पयलें साले शिंदे मोरजी म्हज्या ओके सो आयच्या तियात्रान तें पवित्र पुस्तकाचेर आसा आनी ती कशी तयारी कशी जाल्या तुमची हेजी बरी जाली आनी
तियात्रान तुका कशी आवड येयली तियात्राक लायक तुका एक्टींग करपाक म्हजे दादा तसो शेपाय तियात्रीस आसले तांचे वरवीं म्हाका आवड जाली आनी व्हडल्या तियात्रांनी नाचता तुमी हय ओके सो हे कांताराची एक दोन लायनी तुजी पोवीत पुस्तक जावं दी तुमच्या जिविताचो प्रकाश हाचेर दवर तुजो कोण विस्वास सगळे वादळ मोळांचो जातलो सत्यानाश हाचो थोड्यांक आजून मेळोंक ना अदमास ऑल सेट फॉर टुडे या ऑल द बेस्ट थँक्यू तुमचें नांव सांगा म्हजें नांव तेवदोर आल्वारीस पण स्टेज नांव दिलां हांवें तियो आल्वारीस रावता सालिगांव तर ह्या तियात्रान तुमी आमी पयल्या तुमकां जायते तियात्रान तुमी वाजयता हे कशें तुमकां आवड कशी येली वाजोवपाची म्युजीक आमकां बरें दिसता पण बरीं कांतारां म्हणली म्हण आमकांय बरें दिसता वाजोवंक आनी केन्ना सावन तुमगे म्युजीक हांव 18 वर्सां आसतना वाचता पण जायते ग्रेट बॉम्बे सर्कस सागर सर्कस हे पयलो सर्कसान आसतालो मागीर जायते गांव पयले ते मागीर हॉटेलांनी बेंगलोर म्हणनाका मद्रास म्हणनाका आख्खे पंजाब आसला अच्छा सगळे हय तुमी जायते व्हडले मिस्त्री कोणानी आसला हांव क्रिस पेरी बरोबर आसतालो क्रिस पेरी बरोबर हय आनी एक बॉम्बे आनी एक जॅझी जो म्हणून आसलो ते बरोबर गोंया येतालो केन्ना म्युजिकल शो हाजून मेमरीज आहा तुज्यो म्युजिकाच्यो म्युजिका मेमोरीज म्हणजे आमी तेन्ना भुरगे आसले आमकां कांय एक्सपिरियन्स नासले आतां गोंया कशें शिकयतात भुरग्यांक त्या भशेन आमकां कोण शिकयनासले आमकां कोण शिकयनासले हांव एका पळोवन तेका पळोवन तेका पळोवन एका पळोवन एकूच पाटी क्रिस पेशींग गेल्लो हय क्रिस पेशींग गेल्लो मागीर हेजे बरें तेका पळोवन एका पळोवन बरें बरें म्युजिशन आसतालो ते केन्ना आयकता हॅरी जेम्स एडी काल्वेट बायले ट्रम्पेटर तेंचे टोन आयकतालो क्रिस पेरी टोन सामकोच दवरलो तर म्हाका ज्युनियर क्रिस पेरी म्हणून नांव मेळ्ळो हय आनी हे सांग म्युजिकान तुमचे कोण आसले पयलीं घरांत आमचो पाय चॅम्पियन आल्वारीस सी आल्वारीस अंकल म्हाजो ओके पाय आमकां भुरग्यांपणान शिकयत आमी पयलो वायलन वाजतालो ट्रम्पेट हातीन मेळ्ळे वायलन सोडलें हांवें मागीर ते बेंगलोर गेल्या उपरांत बेंगलोरसान मागीर हांगा क्विट केलो 76 आनी 86 थंय हॉटेलान वाजतालो आर्बे बरोबर एका वगत आसतालो एडॉल्फ कित्याक कोत्ताय नोकरे तो आमचो सिंगर आहलो थंय आनी आमचे दोग ती गोंयकार आहले आनी महमद खयात म्हणून लिबनानी आर्मेनियन एक बेस वाजतालो हिल्टन हॉटेलान वाजताले आमी 3 वर्सां हिल्टन वाजले पूण सकाळचें कामाक वयतालो आनी सांजे थंय वाजतालो आख्खे क्वीट वाजलां हॉटेलांनी आनी हे सगळे झेवियराचे मार्कूस आनी रॅक्स म्हणनाका सगळे ती आतां हांवूच वाजतालो क्वीट हय आनी एज अ म्युजिशियन तुका कितें सांगपाचें नवे भुरगे जे येतात ते
आतां चड दिसता ह्या तेंपार चेडवांय दिसता ना competing हें बरें आमच्या तेंपार चेडवां बिडवां कोण शिकोवन नासलीं पण ही आतांचे माय पाय भुरग्यांक फुडें काडटा बरी सगळेच भुरगे म्युजिशियन जाले म्युजीक फिल्मांनी आहलो शुटिंगाक आसतालो सगळेच करून तूं केन्ना सोलो मारता न्हू तेन्ना हम जोली पिक्चर जितेंद्राचे तितून सामको पोस्ट लागलो म्हाजो ट्रम्पेटाचो पूण गोंयकार खूब आसताले पयले म्हणटा ते फिल्मान गोंयकारांनी वयर काडला फिल्म कोंकण्यान कितें आमचे गोंयकार दिसना फिल्मान सगळे ते गोंयकाराक तेणी केन्नाच मुखार हाडूंक ना दिसता तुका पयलो नांव सांगूंक ना नांव चीक चॉकलेट घाललो तो पयलो म्युजीक हें घालतालो मागीर एंटनी म्हणून हांगाचो शोलेचो हे सगळे म्युजीक डायरेक्टर हे घाल फिल्मान एंटनी गोसाल्वीस हे सगळे फिल्मान म्युजीक पयलीं हे घालताले पूण तेंचे केन्ना पड्ड्यार हे नांव इतलें येयनासलें गोंयकारांक हें ना आतां बप्पी लहरी तेजें म्युजीक कोण बरयतालो रॉनी मोन्सराट कित्याक आमचे रेकॉर्डिंग चलतालें डियर स्टुडियो महालक्ष्मी बाबुशाचे आमचे गोंयकार हांव बेश्टो वयर गेल्लो पळोवंक रॉनी म्युजीक बरयता कितें करता रे म्युजीक बरयता म्हणून तेन्ना गोंय तो बप्पी लहरी तो बरयता म्हणून पूण ते केन्ना सांगना न्हू आपलेंच नांव सांगता ते गोंयकारांक केन्ना वयर काडना तर आयच्या तियात्राची कशी तयारी जाली तयारी जाल्या पूण आतां जाल्या उपरांत घुमतली जाल्या उपरांत गोम जालो थँक्यू वेलकम म्हजें नांव सिंथिया डायस जुलिया आमी रावता साल्वादोर दुमन आयच्या तियात्रान तुमची कितें कॅरेक्टर म्हजो कॅरेक्टर एज अ माय सिंथिया केन्ना सावन तुमी सुरवात केली तियात्रान हांव ल्हानपणी आसतना एक्टींग करताली पूण आतां फॉर कॉम्पिटिशन बी एक फावटी एक्टींग केलेलें धोरणान आतां दीस इज द फर्स्ट टायम फॉर कॉम्पिटिशन ए फॉर दीस ड्रामा कितें सांगपाचें तुमकां तियात्राच्या कॉम्पिटिशनाचें
तियात्र कॉम्पिटिशन इज व्हेरी नायस. इट्स नॉट लायक अ कमर्शियल आसता पळय तो, पूण हांगासर तुका खूब नॉलेज मेवता, तुका लॉट ऑफ एक्युरसी आसता थंयसर, आनी तुका यू फील गूड. तुका तुजो परफॉर्मन्स कहें जाता पळय तें गमता. डायरेक्टर एकदम बरो आमचो, मायन्यूट चॅकींग करता आनी हें आमकां फॉर ग्रोथ बरें जाता. सो व्हेरी गूड डायरेक्टर. हॅट्स ऑफ टू सचिन चौगले. म्हजो डॅडी एक्टींग करतालो, सो ताका पळोवन म्हाका एक्टींग येवंक लागलें. आमच्या जनरेशनान आतां सद्या म्हणजे सेकंड डॉटर आहा, तें एक्टींग करपाक चालू करूंक ना, पूण ताचें उलोवपूच एक्टिंगाचे भाशेन. सो ते मिमिक्री बीन सगळें करता. सिंगिंगाक येस, म्हणजे सगळीं चेडूं आमी सिंगिंगाक आसा. आमी म्हणजे व्हडलें चेडूं धाकटुल्यांनी तियात्रांनी जे इगोर्जेलें आसतालें तातूंत एक्टींग करतालें तें. आनी सिंगिंगाक वय आमी सगळीं जाणां सिंगींग करता. हांव फकत कांत म्हणटा. सगळी तयारी जाल्या. या, थँक्यू. म्हजें नांव ग्रेटा सिल्वेरा. हांव चोडणा गांवचें. आयज म्हजी भुमिका जावन आसा एक दोतोर. आनी ते केन्ना सावन तियात्रान तुमी सुरवात केल्ली? हांवें तियात्रान अशें केन्ना करूंक ना, बट गांवच्या तियात्रांनी मातशें केलां. केन्ना कॉम्पिटिशनान भाग घेवन हो म्हजो पयलोच. हांव प्रोफेशनली एडवोकेट, पूण आयज हांव दोतोर कशी भुमिका करता. सदांच कावो कोट घालता. आयज तो कोट घालून तुमकां दिसती पडटलें. ऑल सेट. थँक्यू. गुड मॉर्निंग डेल. डेल, कशें आसाय? Are you feeling better? Dale, अशें तूं कित्याक करताय? तूं जाणा हें तुजें पेपर बायक लागून तुजो कितलो ब्लड लॉस जाला तो. तूं चिंताय तितलें जिवीत सोंपें न्हय. You know, Dale, life is not so easy as it seems. Yet, it is a gift of God. I'm sorry, Dale is a recovering stage now. Tata Vishnuvachi Sod Goddess. I know patient needs care and it is of utmost importance for all of us. I agree, doctor. But ह्या वेळार म्हाका डेलाक मेळोवंक चड गरजेचें. Okay, but चड वेळ घेयना काय? She is already under stress. म्हजें नांव कार्लोस फेर्नांडीस. हांव सद्या बांबोलीम रावता. पयलो हांव मेर्शेचो. हांव आदीं 1990 पासून खूब तियात्रांनी न्हेसतालो. प्रोफेशनल तियात्रांक एज वेल एज कॉम्पिटिशनान तियात्रांक. हांव कालूस मामा म्हूण आसता. अंकल हे फॅमिलीचो. हय, म्हाका एकूच भयण आसता आनी एक बाचो आसता. ह्या तियात्राची तयारी कशी जाली तुमची? वेल, तियात्रान आमी कितें केलें हे फावटी चड न्यू टॅलंटाक फोकस दिवपाक ट्राय केल्या. आनी जायते इट इज लायक वुमन सेंट्रीक ड्रामा. आनी जायते पळय आमचे लेडी पार्टिसिपंट आहा तेणी जायतो तोकोस घेवन हो तियात्र आपल्याच्या बुजार दवरला म्हणल्यार जाता. आनी तेजो पेज काडला. हांव ह्या हितून सिंगींग करना, पूण आदीं हांव करतालो. आनी डायरेक्शना वयर कॉम्पिटिशन तियात्र आसता तेन्ना परफेक्शन आसता. हय, हाजेर कितली तुमची तयारी? हय, तियात्र कॉम्पिटिशन म्हणटा आमकां एक दुसरोच जॉय. जे आमी हांवें जाल्यार भुरगेपणासान तियात्र कॉम्पिटिशनान न्हेसलां आनी खूब उमेद बागयल्या. आनी हे फावटी तर आमचो डायरेक्टरान जायतोच तोकोस घेतला. जायतेच न्यू टायपाचे टॅक्निकली आमकां दाखोवपाक.
आनी आमी म्हाका दिसता आमचे पळय सगळी टीम आहा तेणी बरें खान मारून हो तियात्र उंच दवरपाक आमी ट्राय करता. कशी आसात तुमी? सगळे किती जोत मानूक सगळे सावड लागता. तुमचें नांव सांग. म्हजें नांव DN फुर्तादो. रावता सांग. हांव वाशेर रावतां, वाशी दिवार. आनी कितें तुमचें कॅरेक्टर कितें? सो हांव एज अ स्टुडंट कॉलेज स्टुडंट रोल प्ले करतां. हाचे पयलीं केन्ना केल्ली तुमी एक्टींग? हाचे लास्ट इयर केल्लो कॉम्पिटिशनाकूच. सो दीस इज माय सेकेंड टायम. कितें सांगलें तुका कॉम्पिटिशन तियात्र कितले एक्युरेट आसचें पडटा? सो कॉम्पिटिशन सारकें इज अ टफ कशें आसता. ते सारको तुजो परफॉर्मन्स दिवपाक जाय आनी आमचो डायरेक्टर आनी अशें बरें हें करता. जे रोल डायरेक्शन्स पण बरो येता. एज अ मोल्ड करून नाटा तुका कशें प्रेजेंट करपाक जाय पळय तें. आनी तुमी सिंगींग बी केन्ना केलां? सिंगींग म्हजो यूट्यूब चॅनल आहा सो तेजेर म्हणटा पूण ह्या तियात्रान सिंगींग करूंक ना. सिंगींग करूंक ना. आनी कोण आहा तुमच्या घरान बी तियात्र? म्हजो अंकल आहा, कजन अंकल. सो तो एक्टींग करता आनी सिंगींग करता. तुका लायक तियात्रान एक्टींग करपाक? हय. वॉट मोटिवेट यू टू बी अ तियात्रिस्ट? सो जेन्ना हांव तियात्रिस्तांक पळयता तेन्ना लायक म्हाकाय खंय करूं कशें. ऑल सेट फॉर टुडे. येस. आमचो उत्तम पुरस्कार दिवचो वेळ आयलो. आमच्या राज्याचो उत्तम प्राध्यापक म्हूण पुरस्कृत जाला. आमचे सिटी कॉलेजीचो प्रोफेसर डॉक्टर डेन्वर मेंडोन्सा. म्हजें नांव एंजे अल्फोन्सो.
हांव रावतां आरांबोल. आयच्या तियात्रान तुजी कितें भुमिका आसा? आयच्या तियात्रान हांव 3 कांतारां म्हणटा, एक सोलो, एक डुएट आनी एक त्रियो. ओके, तुमी तियात्रान सुरवात केन्ना सावन केल्ली? ल्हानपणी सावन आमच्या गांवच्या तियात्रांनी हांव नाचतालें. मागीर कॉम्पिटिशनाक केन्ना? ओय, कॉम्पिटिशनाच्या एका तियात्रान हांव नाचलां पयलीं. तर तुमकां कितें सांगपाक जाय तुमचे घरान कोण आहा, आजी फॅमिलीन आहा? ओय, म्हजो अंकल आनीक म्हजे माशान. ती सगळीं ओय, तांच्यांनीच म्हाका वयर काडला. ओके, दॅट मोटिवेट यू टू बी थिएटरिस्ट? आय लायक टू सिंग. कांतारां म्हणपाची म्हाका आवड चड, एक्टींग बा करपाची आवड म्हाका चड. तियात्रांनी करताले तुमी? ओय. सो आतां तुमी फूल टायम तियात्रिस्ट जाले? होय. आनी आयचे तियात्राचे कांतार कित्याचेर आहा तुमचे? एक चेडवाचे वयर आहा, बायल सोलो. ओय. तेजी एक लायन तुज्या सॉंगाची. दोयाल मोगाल टोसो चोड मूय पाशी, आसता एके उस्तुरीचो सोबाव, तिच्या बोऱ्या गुणाचो नितोळ निर्मळ कोन्याचो कोणाच्यानूच केन्नाच काडूंक जायना थाव. So all set for today? Yes, all set. All the best. Thank you so much.
요 뭐지 상가다 아우두가 워러가일라 요 덴버 요 뭐지 상가다 요 덴버 कितें जालें एनीथिंग सिरियस विनय एका बरी भाशेन रिकवर जातालो बट अकस्मात आयज ब्रेथलेस जावंक लागलो पूण नियर आतां आय एम देर आय विल हँडल इट Relax, Temper. Vinay, you please be here. I'll be right back. ओके डॉक्टर बाबा बीपी बाबा गेलो काय कितें बसया म्हणटा बसया कर हांव कित्याक म्हणटा जाणा जर मनशान सोसूंक जायना जाल्यार कोटपाक कित्याक काय म्हणटा कितें होय दिसाक रमेश बाबा उठो पीक कशें आसात तुमी आहा बरें आहा मामी आनी मामा कसो आसा आसा बरें आहा मनीस जेवना ना आनी पीक शिकता न्हू शिकून व्हडलो मनीस जावंक जाय जातलो न्हू सगळी जाणां म्हणटा आज तुझ्या परत गोडकाम करून ना जगतलो तू बघा तुझा हात वजन कर तू मुगे गे हा बाबा निघाला न्हू हा तेगे हात कसो पावतलो बाबा तेगे तू आयकू नाका तेगे आयकल्यार रात जातली तो मायंड डबा हाडला तो जेवून घे आरे पिल्यान हाडलेले म्हाका आता तू कुशल न्हय देवान आमचे मोठा एक सुपुले भुरगे पाव एक मिनिट गो दोन हेवूय भुरगे तुझेच न्हय सांगूंक ना तुवें तुजे बायलेक सांगूंक ना अजूनय सांगूंक ना कुशल तारीची खबर सगळ्यांक सगळे म्हाका बियेना न्हय बियेलो आनी कोणा येवपाचें कारण कितें आमचेच न्हय ते होय रे आमचेच ते तुका आमच्या भुरग्याचेर दुबाव आसा होय ताचे दोळे सारके तुजेच भशेन होय डेलो होय होय डेलो होय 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 डेलो सारके आपल्या बापायचेर गेला हातून दुबावच ना मोजे मुद्दाने कांयच ना सारको आपल्या बापायचेर गेला सारको आपल्या बापायचेर गेला सारको आपल्या बापायचेर बाजाराक मजा देड
चेहरा तो म्हजो सारकोच मोदेलोलो डोळे मोडून मोडून देडयेक फारोंक सोदतालो बरोत बरोत नाचोंक तिका सिग्नल कोत्ता